सद्याक पोंडा बाय इलेक्शनाचो खूब आवाज आसा आनी ज्या भाशेन तुमी पोंडान म्हटल्यार जाता पोंडा लागचें ना तें आसा. वॉट इज युअर एनालिसीस ऑन दीस पोंडा बाय इलेक्शन्स? पोंडा बाय इलेक्शन आसा तें सामकें नॅक टू नॅक वतलें, म्हणजे सामकें टफ वतलें, म्हणजे टफ फायट आसा बिटवीन काँग्रेस एंड काँग्रेसी भितर आनी BJP. त्या दोगां भितर टफ वतलें. आपाचो व्हडलो इफेक्ट जावचो ना असो दिसता. कित्याक म्हणटा तूं अशें? आप हो डॉर्मंट अकावंट आसा फोंड्या आनी तो डॉर्मंट अकावंट आजून काय तेजें काम ना तशें, आनी कॅन्डिडेट फ्रॉम आवटसायडर आसा. आवटसायडर मिन्स दुसरे मतदारसंघाचो आसा. सद्याचो परिस्थिती पळयत जाल्यार जो पयलींचो आमदार आशिल्लो फॉर्मर CM लेट रवी नायकाचो चलो आयज BJP टिकेटीचेर आसा आनी जो मगो पक्षाचो पयलींचो लिडर आशिल्लो तो आयज काँग्रेसान वचोन काँग्रेसाच्या टिकेटीर आसा. सो हाव डू यू सी दीस फायट नाव जेन्ना आमी BJP आनी काँग्रेस म्हणटा पळय तुमी टफ फायट आहा म्हणटा पळय तेन्ना? सर्गीस्त रवी नायकाची लेगसी आसाच, तेजें कामूय आसा फोंड्या. त्या खातीर ताजो चलो रितेश तेजें काम फाटल्या कितें म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन आसतना ताजे एक बरे पॉयंट म्हणून एक दोन पॉयंट आसा. नॉन कंट्रोवर्शियल एंड नॉन करप्ट. जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन केल्लें म्युन्सिपालिटीन हे दोन पॉयंट ताजे बरे आसा. पण ताजें काम जें आसा तें पब्लिका भितर तशें ना, हो एक विशय आसा. भाटीकाराचे मेडिकल फिल्डाक ताका लागपी कोण ना, काम भरपूर आसा. जर राजेश वेरेकरान जर ताका बरो सपोर्ट केलो जाल्यार ही कॅन क्लिक. वॉट अबावट आनी हेंच्या मोदें हितून दलवी आसा जो येट टू डिसायड वेदर ही वील कॉन्टेस्ट ऑर नॉट. बट इफ इट गोज लायक दॅट दलवीज रोल इज ऑल्सो एन इम्पॉर्टंट फॅक्टर. सो हें कशें पळयता? ना, दलवी इज अ कॅडर पर्सन, BJPचे कॅडर न्ही. आतां ताका कॅडर म्हणजे तो व्हडलें काय मुवमेंट करी सो दिसना. नाव ही बिकम अ कॅडरा वयल्यान ही कॅन बिकम अ कॅरटेकर ऑफ दॅट BJP पार्टी. सो BJP सांगता आयकतलो अशें म्हाका तरी म्हाजें पर्सनल मत. कित्याक तांचो विशय कसो आसा की ताका पार्टी डिसिप्लीन आसा, तोच विशय आसा. दुसरी गजाल उरली ती म्हटल्यारूच MGP आनी सद्या BJP अलायन्स आसा. सो MGPचो कोण तशें त्या पद्दतीन प्रचाराकूय फोंड्या दिश्टी पडना. हे कितपत तांकां सपोर्ट करतले आनी कितपत तांकां फायदो जातलो? पण पेपर वर्क तरी MGP आसा BJP बरोबर. फक्त विशय आसा की तांचे कावन्सिलाचे मेंबर आसा थोडे, ते कितें करतले तो आजून क्लियर पिक्चर कोणाचें ना. लास्ट इलेक्शन पळयत जाल्यार आमी कितें हार्डली लॉस्ट बाय फ्यू वोट्स म्हणलेल्या भाशेन तो आजुनूय वारें आहा. 4.5 वर्सां जावन तें गेले आनी हें वारें म्हणल्यार आतां ना, वारें आसा. फायट जातली सामकी. फायटाक कांय प्रॉब्लेम ना, बरी फायट सामकी. आनी म्हाका एकूच दिसता की कशें आतां तें इम्प्लिमेंट करता, म्हणजे ताणें जें काम केलें कोविडा वेळार दॅट इज इम्पॉर्टंट. कोवीड काम तेजें अजून लोक याद काडटा. तशेंच रितेशाल्या पात्रावालें नांव लोक याद काडटा. म्हणजे ती फायट आसा. पूण हू हॅज बेटर एडवांटेज? ना, कांट से. सामकें टफ, नॅक टू नॅक. म्हाका दिसता एक 700-800 डिफरंट आसतलें. इतल्या लागीं पावतले म्हणटा विदीन 1000 सामकें.